कोणाक कितें अडखळ विघ्न नासतना कॉन्ट्रॅक्टर ना आमचे कमिटी मेंबर ना आमचे वॉर्ड मेंबर एमएलए तांकां कोणाक कितें विघ्न अडखळ नासतना सर्व देवालय अनुग्रहाने तांकां संपूर्ण कलेन कलितं अयं त्रैलोक्यं हय हय सर इदं फलं मया देवस्तापितं प्रदत्सवतेन मे सफलावात् सर्ववेदन्मनि जन्मनि फलेन फलितं तोयं त्रैलोक्यं वितराकृतस्मात्प्रदानेन सफलाक्षमावतः Hindu crematorium आजचे developmental work under the initiative of MLA तेणे बरी एक initiative गेल्या. It is like a all round development of the village without any difference. आज हे दाखवता एकवट आणि एक युनिटी. वी हॅव टू गो फॉर ऑलराउंड डेव्हलपमेंट. आणि आज हे जावन आसा एक गरजेचे जे आमचे पहिले हिंदू भावांक जायते पयस वयचे पडटाले, पूण आयज आमच्या गांवांत ही आजी चलोवते आहा आनी हे बरे भाशेन उपयोग जातले सगल्यांक. सो हो जो पीस हो युनिटी आहा ती आमगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी ही सांबाळपा जाय. आनी आज ही सांबाळटो जाल्यार सगळे एकवटान सगळे मायमोगान एक मोयपासान एक एकचारान आनी एक भेदभाव करनासतना आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी रावपा जाय. आनी सदांच हो एकवट होच म्हूण आमची म्हजी तांकां दिनवास आनी तांकां मागणी आयज तेंगे दिसाक खुशी भोगता. ही आज हो फावंडेशन स्टोन हांगा बसयतात तो पळोवन, कित्याक आमची हिंदू धर्माची हाजेर ही एक आमकां खूब आवश्यक आशिल्ली ही क्रिमेटोरियम. आज ताजें फुलफील जाता अशें आमकां आमचें एक स्वप्न बरें साकार जाता अशें आमकां दिसता. आनी ताका लागून ही आमकां खुशी भोगता. तशेंच ही आजी हें खरी हें आमकां चालना क्रिमेटोरियमाक मेळ्ळी ती म्हणटा ती आमच्या पंचायतीन विलेज पंचायत सिंचनीन पयलीं ताजें हें घालें ताणें आमकां शेड आनी एक स्टोर रूम बांदून दिलो आनी ते 14 फायनान्साचेर आमी काम केल्लें. आज आमच्या MLAन आनी एक स्टेप मुखार मारून ही आमकां पेवर्स आनी हें बाउंड्री सगळी बांदून दिवपाचें आज बरें मोठें काम केलां. आनी आमी ताका खूब शाबास दिता, कित्याक ताणें एक बरें विचारान बरें हें जावन आमकां कसलेच डिफरन्स करनासतना हिंदू कॅथलीक मुस्लीम हो भेदभाव करनासतना सगळे धर्माक हांच्या ताणें हें घेतलां आनी ताणें त्या भशेन स्टेप मारून ही डेव्हलपमेंट चालू आसा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी ताजो. हांव ताजो चड आभारी. आनी तशेंच विलेज पंचायत सिंचनीकय ताणें आमकां खुबशी मदत केल्या, जायते कडेन मदत केल्या हातूंत हिंदू धर्माच्या आमकां आनी ती कामां केल्या म्हणून तांचे आमी चड आभारी आसात. तशेंच हांवें MLA कडेन एक 3 कामां घाल्लीं आनी तीन कामां म्हणजे एक म्हणटा तें हें काम आमच्या स्मशान भुमीचें, दुसरें देवळाचें आमची 1-2 हें आसात, एक तें आर्क बांदपाचें आनी एक दीपस्तंभ बांदपाचो म्हणून तेंय ताणें आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा कळ्ळें. आनी तिसरो एक रोड आमचो करपाचो तुमकां हांवें एक सांगिल्लो आसा तो एक हें करचो इतलें आमी सांगलें. आमी आशेन आसा तें तूं करतलो अशें म्हणून. आज तुम्ही सगळे येयले कमिटीचे मेंबर, आमचे सरपंच 5 मेंबर्स. आज खरें म्हणल्यार एक कमिटी आमची बरा येयल्ली ऑफिसांत आनी हे एक डेव्हलपमेंटाचे 1-2-3 आतां कामातान सांगले ते भाशेन तांचे प्रपोजल म्हाका घातल्यो. आमच्या चीफ मिनिस्टराकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें आमकां एक 2.5 crores एक MLA ताणें जायतीं कामां घेवपाक ताणें आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली. आनी त्या फंडांतल्यान हांवें जायते प्रपोजल घातले, जायतीं कामां जाल्लीं आहाय, जायतीं आतां हे टेंडर जाल्ले आहाय, काम जावपाचीं आहाय. तातूंतलें हें एक काम आख्खें रेनोवेट करपाचें आनी रिपेर करपाचें, पेवर्स घालपा आहाय, टायल्स घालपा आनी कंपाउंड वॉलूय करपाचें आहा. सो हें आतां सांगले ते भाशेन ही क्रिमेटोरियम आहा ती पोर्चुगीज टायम आसतना आहा खंय ती. सो ताची आतां हें डेव्हलपमेंट रेनोवेट केलें म्हणटकीर म्हाका दिसता चोवपाक बरें दिसतली आनी बरे भाशेन सोगटें तेंचे रिलीजियस कितें जाता तें बरे भाशेन जातलें म्हणून.
ते भाशेन आनीकय ताणें सांगलां ते भाशेन ते देवळा कडेन आग घालपाचें. सो थिंगा मातसो एक प्रॉब्लम कितें ते प्रॉपर्टी एक घेवपाक थोडे एक एकवार घेवपाक नाजाल्यार प्रॉपर्टी घेवपाची आहा. तें घेयलें म्हणटकीर तें आग घालपाक मेळटलें. रस्त्याचीं कामां म्हणटा आमची सगळीं जायतीं जाल्लीं हाय. ते रस्ते थोडे उरल्यात ते आमचे जे मशीन हॉट मिक्स पावना ती मशिनां ती उरल्यात. सो तेय आतां पावस जालो म्हणटकीर जातले. तेच भाशेन आमचे गणसाचेर विसर्जन एक लुगार आमी आयडेंटिफाय केला. सदांच तुमी ते वतात ती डिवेलप करपाचे पंच मेंबरांनी इनिशिएटीव घेतली आहा. थिंगा WRDAन गेल्ले तेजेंय तें काम स्टार्ट जातलें आनी मातसो हे पावटी गणसांक तें रेडी जावपाक जाय. सो आनीकय कामां सो आमी जायतीं सांगले ते भाशेन आमी कोणाचे डिफरन्सीस कोणा आसतना आमी कामां घेतात. हांव तो आमचे चर्चींचीं घेतात ते भाशेन आमी आमचे हिंगा आर्यल आमचे मुस्लीम भावांचीं घेतात. आमचे कोंकणी वाडो भितरलो आमचे राम मंदिरूय आहा. राम मंदिराचें तेंच्या रेनोवेशन काम तेजें फावंडेशन पण घातलें आहा. तेंय आमी LLD फंडाचेर MLA फंडाचेर गेलो आहा आनी तेंय काम थिंगा स्टार्ट जालां आसता. फावंडेशन टेंडर बी जावन दिला. फावंडेशन स्टोन घातला. तेजे भाशेन चिंचिणी आनीकय प्रपोज केल्ली हांवें ती प्रोसेसां आहाय आनी तेजे मुखारय जातलीं. तेजे भाशेन दुसरीय कामां रस्त्याचीं जावं उदकाचीं लायटीचीं कामां थोडीं चालू आहा आनी अंडरग्रावंड केबलींग आजून तें टेंडर जालें ना. तेंय कामां हेजे मुखार जातलीं. सो तुमचो म्हाका सदां सपोर्ट मेळ्ळा. हेजे मुखारय तुमचो सदां सपोर्ट दिवचो आनी हें सगळें ऑल ऑन डेवलपमेंट कितें करपा आहा तें आमी सांगातान एकठांय जावन आमी करया.